शिवम बीन तो येऊन तरी पळून केलं म्हटल्यावर ना आमच्या घरान सामकी घाण झालं त्याचे कितें हे सुयेची उदक हरशीं आतां म्हळ्यार इन फ्युचर समज स्टार्ट जालें जाल्यार अशें व्हांवत रावतलें आनी हे सगळ्यांक त्रास नीट सकयल न्हंयक वयता तें डायरेक्ट आनी न्हंयक हाय टायड तोडल्यार लो टायड लागता दोनी कडेन आता हे तुम्ही अशी घरां आसा हय सकयल म्हागे घर हाडटलें आमी ते त्रास जातात लोकांक? त्रास जाता आनी तें सकयल तेंगे शेतां सगळीं आनी आमकांय त्रास जाता कोण येता वयता तेंकांय त्रास आनी हांगा व्हांवता आतां हें सद्या उदक म्हणून वयता मागीर हितूंतल्यान वास येतलो ते सगळ्यांक त्रास आसा हांगा आतां एकाय मुखार तेका वास येतलो एकाय वास येतलो एकाय वास येतले फाटल्यान तेकाय बी आता हे 3 कडेन फुटल्या हा एक कडेन हांगा एक कडेन जाला आनी सकयल एक लेफ्ट सायड स्ट्रेट सकयल गेलो थंगा एक कडेन आसा थंगा तेगे दारांक आसा सोयेजीची कॅप सो तेंय ओवरफ्लो जाता आता हे खंय तरी काम फेल जालां अशें दिसता. काम फेल जाला मागीर परत एकदा कोणा पडटले कोणा पडोवंक शकता या ते कितें बंद करता कोणाक खबर कितें ते कितें म्हणटा टेस्टिंग जो पर्यंत जायना सक्शनाची तो पर्यंत म्हणटा ते हें अशें उरतलें. तुम्ही कंप्लेन बी केला हेची? हय कंप्लेन म्हळ्यार सांगले 2 खेप सांगलें एकदां हो बी येयल्लो आमगेलो आमदार बी येयल्लो तो बी पळोवन गेले पूण आजून कांय आवाज जालो ना. हे पळय हे व्हांवता अशें हे पावसांच्यान हे आतां चालू आसा आनी हे आतां हे आमी अशें हे कितें सद्दां हे आतां पळयतली हे आमच्या घरान घाण आनी मागीर फुडें मागीर हे केलें जाल्यार मागीर ते कनेक्शन दिलें जाल्यार मागीर आमची ती घाण जातली न्हू मागीर घरांदारान मेन आमच्या हांगच्यानूच भितर सरपाचें घरान पळय. आता ही सिवरेजाची टाकी आता उदक खंयचे येता तें कांय खबर ना तुमकां? ना ना. आता समज जेन्ना सिवरेज स्टार्ट जातली हय तेन्ना कितें त्रास जावंक शकता? हय हय आनी पावसांनी चालूच उरतले न्हू ते पावसांच्यान आतां चालूच आसाय पळय हे अशें आनी तुमकां हे त्रास जाता? त्रास जाता पळय आमच्या आतां गाडयो बिडयो सगळ्यो दारान मागीर आमचे ते लागता सगळे उदकाचे आनी सगळी घाण जाता मागीर भितर आंगणान आमच्या. सो तुमकां कितें दिसता कितें करपा जाय अशें? हे बंद उडोवपाचे हे नाका. आनी पयलीं तुमकां तेन्ना खणटाले तेन्ना त्रास जाल्ले? तेन्ना काय त्रास नासलेले न्हू आतां हे आतां व्हांव तेन्नाच्यान मागीर ते हे जाले मागीर ते आनी मागीर आतां हे व्हांवूंक लागले उदक सारकें. आनी आतां उदक खंय वयता हें सगळें? हे उदक आतां अशें आमच्या दारांच्यान अशें वयता न्हू आतां सकयल मागीर ती घाण जातली न्हू.